टायम ही शाळा बंद पडपाच्या वाटेर आसली। जेन्ना 2016 ते 17 ह्या मजगतीत 7 ते 8 भुरगीं ह्या स्कुलांत शिकतालीं। त्या वेळाचेर शाळा बंद पडपाच्या परिस्थिती जाल्ली। त्या शाळेक पुनर्जीवन करपाचें काम जें आसा न्हू त्या सुकांती वेळीप ह्या टिचरीन केल्ले कडेन आसा। आनी आज ही शाळा खंय तरी प्रोग्रेसाच्या वाटेर, डेव्हलपमेंटाच्या वाटेर ही शाळा गेल्ले कडेन आसा। आनी अशे वेळाचेर ह्या टिचरीक बदली मारपाचें काम जें आसा न्हू कोणी तरी केल्लें आसा। तें आमकां कोणी केल्यार कांय खबर ना, पूण आमगेलें फक्त इतलेंच म्हणणें की तिगेले ट्रान्सफर जे आसा न्ही फक्त जो पर्यंत कॅन्सल जायना तो पर्यंत आमी शाळेचेर बहिष्कार घातले। आनी आमी सरकारा पर्यंत सुद्दां ही मेसेज पावयता की 24 तासां भितर जर ही ट्रान्सफर जर कॅन्सल जर जावना जाल्यार आमी सीएमाक सांगपाक सोदता की सीएम आमकां सदांच म्हणटा की भिवपाची गरज ना म्हणटा, पूण आमी सीएमाचेर विश्वास धरता आनी सीएमाक सांगता की ही जी ट्रान्सफर आहा ती ताबडतोब 24 तासांच्या भितर कॅन्सल करची आनी आमकां ह्या पेरंट्सांक ह्या भुरग्यांक ह्या शाळे खातीर न्याय ह्यो तेणी दिवचो। आनी जर बंद करूना जाल्यार आमी ही बहिष्कार हो कायमचो आसतलो आमगेलो। किती कारण कितें ट्रान्सफर करपाक ना तशें कारण आमकां कांय कळना, तेंच कारण आमकां कळपा जाय न्ही। कारण आमकां तें आज कितें कांयच खबर ना, ते आमी कारण कळपा खातीर आमी ते आतां हें आज आमी बहिष्कार घालता आनी आमी तें एडियाक कळयलां तेका कित्याक लागून झेडपीची इलेक्शन जाता, राजकीय बी कितें आसपाक शकता अशें दिसता तुमकां? आसूं शकता नसूं शकता तेजेर आमी कांय उलोवपाक शकना। फक्त आमगेलें एकूच ठाम मत की ट्रान्सफर ही कॅन्सल करपाक जाय, नाल्यार आमगेलो शाळेचेर हो बहिष्कार चालू आसतलो। आमच्या भुरग्याचें फ्युचर, आमचे भुरगे फुडें वचपाक जाय हें आमी ठरयलां। तेका लागून ती जे आमकां टिचर जाय आमच्या सगळ्या पेरंट्साक म्हणून आमी हें दिवन आतां बहिष्कार घालपाक सडनली ऐन टायमाचेर जालें कित्याक ह्या म्हयन्याक 2 म्हयन्याक आतां एक्टिविटी खूब चलता। आमची गॅदरींग 24 तारखेर गॅदरींग ठरयला आसा, फाल्यां पिकनीक आसा, वेगवेगळी एक्टिविटी चलता आनी अशा टायमाचेर तिका ट्रान्सफर आसा।